आमच्या बापा नामका पयल्याय आपल्या मोखान आमकां एकटायल्याय आमच्या बापान आमकां पयल्याय आपल्या मोखान आमकां एकटायल्याय भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं भाव भयणी आमी सगळीं देवाची मोगाळ भुरगीं. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. म्हज्या मोगाळ भावां भयणीनो, दिनवाशी मनान ह्या मिसान आमचें जिवीत बापाक समर्पूंक आमी हांगासर एकठांय जाल्या. देवान आमकां न्हयच जिविताचें देणें दिलां, पुणें आमचें जिवीत आमी प्रमाणीकपणान जियोंक, आमचो वावर आमी विस्वाशीपणी करूंक आपल्या कुरप्याच्या देण्यांनी तो आमकां भरता. आनी आमच्या जिविताच्या शेवटाक आमचो हिशोब घेवन बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा म्हणून जिविताची मजुरी तो आमकां दिता. आयचो आयतार 33वो आयतार आमी विश्व गरिबांचो आयतार म्हूण समोरमता, वर्ल्ड डे ऑफ पुअर. नोव्हेंबराचे 19 2017 आमच्या फ्रांसीस पाप साहेबान हो विश्व गरिबांचो दीस स्थापतना तो असो उद्गारलो. आमी न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांनी गरिबां सवें आमचो मोग दाखोवया, आमचो हुस्को तांचे सवें दाखोवया. तर भावां भयणीनो, ह्या मिसान हें देणें आमकां सगल्यांक मागुया. आमी आमचें जिवीत विस्वाशीपणी जियोन देवान आमकां दिलोलो वावर आमी बरे भाशेन जबाबदारेन पाडूंक आनी आमच्या जिविताची यात्रा करतना आमचे मदें कितलीं गरीब आसात, गरजेवंत आसात. कोरोना व्हायरस पिडेक लागून कितलो लोक जायत्या भासांच्या गरजांक सांपडला. असल्या गरीब आनी गरजेवंत भावां भयणी सवें आमी न्हयच उतरांनी पूण कोरण्यांनी आमचो मोग दाखोवंक, आमच्या मोगाचो हुस्को दाखोवंक बापा लागीं आमकां कृपा मागुया. आनी हे समोरमणेक बरे भाशेन वांटो घेवंक देवा मुखार आमी सगळीं पातकी म्हूण ओळखून खालतिकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. हांव पातकी सोर पोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मोनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या बसोत भागीवंत सदांच सांकवार मारयेक, सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पोदवेदार देव आमची काकळूत करूं आनी सगळीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावों. आमेन. सोम्या काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर, सोम्या
소명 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 가구도 Moima devak unsur kiani shanti tacha ishtan so sahari Survespora beva surgi charaya surpodvedar deva deva bapa ami tuka namaskar korta ami tuka din vasta tuja tor voi baba pasot ami tuka bakanta moima devak unsur kiani shanti tacha ishtang so sahari Sumia Jesu Christo, Baba chahe gliats puta, Sumia Deva Deva Chesheli, Tu so sarache, Pab kahatai, Amchi kahakut kahaklud kor. Tu baba jahos vyak boslai amche magne hai konke moima tehevak unsor kiani shanti tacha ishtan so sahari kityak povitratmya sangati Deva Bappace moimen Jesu Christo Eklots tu povitr, eklots tu Ishvor, eklots tu Parmeshvor Moima tehevak unsur kiani shanti tacha ishtam so sahari Pratuia Sorvespora आमच्या देवा तूं सगळ्या देण्यांचो रोसनार आनी दोनी तुज्या असल्या दोनयांची सेवा करची म्हळ्यार आमचें पूर्ण आनी सासवोट सुख देखून तुजे भोक्तीन आनी दुबळ्या धाकट्यांची सेवा चाकरी करून आमकां सदांच संतोष मेळो सो कर आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणान Amen. मुंड्यांच्या पुस्तका वेले वाचप एक सुगुणी ओस्तोरी कोणाक मेळत मोतया परस वर्तें तिचें मोल तिच्या पोतीचें काळीज तिचेर विस्वास दवरता तिचे कडसून ताका खूब फायदो मेळटलो सगळ्या तिच्या जिवितान ताका नुकसान न्हय पूण आदाव ती हाडटा लोव आनी सूत ती सोदूंक भोंवता आनी ती आपल्या हातांनी मेहनतीन विणटा तिच्या हातांनी सदांच बोवरी आनी बोटांनी सदांच सुताची गाडी गरिबांक ती आपले हात उगडटा आनी गरजेवंतांक ती पावता सोबिताय फोटकिरी आनी सुरूपाय पोलकी सर्वेस्पराची भक्ती कोत्ता ते ओस्तोरेक वाखाणणी फावो
तिच्या हातांच्या फळांनी तिकाय वांटो दियात आनी शारांच्या दारवट्याशी तिच्यो करण्यो तिची वाखाणणी करूं दिवं. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. Sorvesporaci bocti cortati Horență pagi Sorvesporaci bocti cortati Horență pagi Sorvesporaci bocti cortati सोदाताच्या मार्गार चलताती खरेंच भागी तुझ्या हाताच्या कश्टाचे तुका खावंक मेळटलें तूं सुकेस जातलोय आनी तुजें सगळें बरें जातलें. Sorvesporaci bocti cortati Horență pagi तुझ्या गोराच्या वंटी भितर सुफळदाकाचे वाली पोरी फुलतोली तुझी घरखान जैतुनाच्या फांट्या सारखी तुझे भोवती जेवणाक बसतली भुरगीं तुजी. Sorvesporaci bocti cortati Horență pagi Sorvesporaci bocti cortolयांक असलें बाग फावो जातोलें. सगळ्या तुज्या जिवितांत सियोनाथावन सर्वेस्पोर तुजेर आशीर्वाद घालू सुखेस्त जाल्ल्या जेरुसाल्यांत तुझ्या नात्रा पोंटरांक पळोवंक तुका फावो जावं. Sorvesporaci bocti cortati Horență pagi भाग्यवंत पावलोन तेसालोनिकरांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. भावां भयणीनो, खंयच्या काळार आनी घडयेर हें घडटलें ते विशीं हांवें तुमकां बरोवची गरज ना. कित्याक चोर जसो रातचो येता तसो सोमयाचो दीस येतलो म्हूण तुमी बेस बरीं जाणत. सोस्ती आतां भिरांत ना अशें म्हणटात थंयच आसतना बाळंतीचें वायट अकस्मात सुरू जाता तशें रावनासलोलें निसणटोन तांचेर येतलें आनी तांतलो कोणूच सुटचो ना. तो दीस चोर कसो येवन तुमकां सांपडावंक तुमी काळोखान नात. भावां भयणीनो, तुमी सगळीं उजवाडाचीं आनी दिसाचीं भुरगीं. आमी रातीचीं आनी काळोखाचीं न्हय. म्हणटच हेरां भाशेन आमी न्हिदून आसचें न्हय, पूण जागृत रावुया आनी खाण पिवण थोडें करुया. देवाचें उतर हें.
देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक उबी रावया. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. सोमी म्हणटा, म्हजें सोबें रावात आनी हांवूय तुमचे सोबें रावता. जो म्हजें सोबें रिगून रावता आनी जाचे सोबें हांव रावता तो सुभां फळां दिता. हल्लेलुया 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 हल्लेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबें आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक एक वपार सांगली. पयशिल्ल्या गांवांत वेचो आसलो तेन्ना एका मनशान आपल्या चाकरांक आपोवन हाडून तांचे लागीं आपली ग्रेस्तकाई दिली. हे परी सुर्गींचे राज. एकाक ताणें 5 तालेंत दिले, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1, जण एकल्याक आपआपले हुशारकाये पोरमोणे. मागीर तो भायर सरून गेलो. 5 तालेंत घेतलोले ताणें रोखडोच वचून ताचेर वेपार केलो आनी आनीक 5 जोडले. तेच परी 2 तालेंत घेतलोले ताणें आनीक 2 जोडले. पूण 1 तालेंत घेतलोलो ताणें वचून जमीन खोडली आनी थंय आपल्या दोनयांचो दुडू पुरून लिपयलो. जायतो काळ बोळांतल्या उपरांत त्या चाकरांचो दोनी परतून आयलो आनी ताणें तांचे लागीं हिशोब मागलो. 5 तालेंत घेतलोले तो लागीं सरलो आनी आनीक 5 दाखोवन ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 5 तालेंत दिलेले, तर पळय हांवें आनीक 5 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हणून दाखयलो देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. उपरांत 2 तालेंत घेतलोले तोय लागीं आयलो आनी ताणें म्हणलें, सायबा, तुवें म्हाका 2 तालेंत दिलोले, तर पळय हांवें आनीक 2 जोडल्यात. ताच्या दोनयान ताका म्हणलें, शाबास, बऱ्या आनी खात्रेच्या चाकरा, तुवें आपूण थोड्याच वस्तूंनी खात्रेचो म्हणून दाखयलो देखून हांव ओगळ्यो वस्तू तुका पातयेतलो. आनी तुज्या दोनयाच्या सुखांत वांटो घे. 1 तालेंत घेतलोलो ताणें लागीं सरून म्हणलें, सायबा, तूं खोर मनीस म्हूण हांव जाणो. तुवें वोंपूंक नाय थंय तूं लुंवताय आनी लावूंक नाय थंयचें तूं पुंजायताय. देखून भियोवन हांव गेलो आनी तुजो तालेंत दोरनींत परून हांवें लिपयलो. हो पळय तो हांगा आसा, तुजो तो तूं घे. पूण दोनयान परती पाडून ताका म्हणलें, खोट्या आनी आळश्या चाकरा, हांवें वोपूंक ना थंय हांव लुंवतां आनी लावूंक ना थंयचें हांव पुंजायतां म्हूण तूं तर जाणो आसलोय. म्हणटूच म्हजो दुडू तुवें सावकारा कडेन दवरूंक जाय आसलो आनी परतून येतूच हांव मोजें तें त्या भायर कोलांतोर हांव घेतलो आसलो. म्हणटूच ताचे लागचो तो 1 तालेंत काडून घेयात आनी 10 तालेंत आसा ताका दियात. कित्याक आसलोल्याक दितोले आनी ताची बर जातली, पूण नासलोल्याचें आसा तेंय काडटले.
कित्याकूच उपकारून नासलेल्या ह्या चाकराक काडून भायर काळोखांत उडयात. तुवें सगळीं रुदोन कोरतली आनी दांत किरली तोली. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वाकाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भवानी भयणीनो, जे भाशेन आमच्या गोवळी बापान सुरवातीच्या उतरांनी सांगलां, आज आख्ख्या संवसारांत पवित्र सभा सगळ्या गरीब भावां भयणीचो उगडास करून तांचे खातीर हो दीस भेटयता. कित्या खातीर पाप सायबान हो खेरीत दीस गरिबां खातीर भेटयलो काय? पयली सुवातेर पवित्र पुस्तकांत देवा बापाचो जो हुस्को गरिबां सोवी आसा त्या हुस्क्या विशीं आमी नियाळ करूंक. दुसरे सुवातेर आमची पवित्र सभा गरिबांचो खूब हुस्को धरून जियेता, गरिबां खातीर जायतो वावर करता आनी फुडें कोण भाशेन ह्या गरीब आमच्या भावां भयणांक आमी पावूं येता ताचेर नियाळ करूंक. आनी तिसरे सुवातेर आमचे मदें जी आमची गरीब भावां भयणां जियेतात तांचो हुस्को धरून आमी तांकां पावूंक. मोगाळ भावां भयणीनो, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ अशें म्हणटा, poverty is the greatest of all evils. गरिबी जावन आसा सगळ्या वायटा मदलें व्हड वायट. एक अस्तरी जी सपूच गरीब आसली, भुरग्यापणार वाडटा आसतना गरीबकायेन जियेल्ली, ती ही उतरां उद्गारता. Poverty is exhausting. Poverty is despair and desperation inducing. Poverty is soul, dream and hope crushing. Poverty is like being enclosed in a prison cell with no doors or windows. It feels claustrophobic, as if there is no way out. अशें भाश्चंतर करून आमच्यांनी म्हणूं येता की ती म्हणटा, गरिबी जावन आसा जिवितांत निराशेपण हाडटली एक वस्त. जिवीत सारकेंच तोखायता, जियोंक इत्सा ना करता, जिवाक उपघूण हाडटा. गरिबी म्हणल्यार जेलींतलीं दारां वो जनेलार नासलेलो काळोखी एक रूम कसो. गरिबी तुका सगळे वाटांनी खावंक येता, तुका फुगार करता, तातूंतली भायर सरूंक वाट ना कशी दिसता. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, संवसारांत जायते भासांची गरीब भावां भयणां आसात. आमी फकत आर्थीक वाटेन गरीब हांचो आज नियाळ करुया. आमच्या गोंयांत साबार भासांची गरीब भावां भयणां आमकां दिसून येतात. पयली सुवातेर आमच्या गोंयांत साबार सुवातांचेर आमकां भिकारी दिसतात. आनी ह्या भिकाऱ्यां मदीं जायतीं जाणां घरदार नासलेलीं आसात. रस्त्यांचेर न्हिदतात, रस्त्यांचेर वो आमच्या बाजारांनी मेळटा थंयसर रावतात, थंयसर जेवतात, सगळें तांचें काम एके भाशेन ती थंयसरूच करतात. एका दिसा मडगांवां हांव गेल्लो तेन्ना हांव मोटरसायकलीन वेता आसतना रस्त्याचे देगेक हांवें एका मनशाक पळयलो. तो न्हिदलेलो आसलो
आपल्या ताणें चादर घालून एके भाशेन तो शियांत कसो खळखळटालो. एके वाटेन पावस पडटालो. हांवें मोटरसायकल थांबयली. रावलो पूण पावस चड आयलो देखून हांव थंयसरलो गेलो. 2 दिसांनी परतून हांव तेच वाटेन वेता आसतना तो मनीस म्हाका तीच सुवातेर आसा तो दिसती पडलो. हांव ताचे सर्चीन गेलो. हांव ताचे लागीं उलोवंक लागलो. पूण थंयसर रावंक म्हज्यान जायना जालें कित्याक ताका घाण मारताली. घाण गुंटान थंयसर मारताली. हांव थंयसर तसोच रावलो. हांवें ताचे लागीं विचारलें तो खंयचो, ताचो कोणूय आसा जाल्यार. आपूण कर्नाटकाचो म्हूण ताणें म्हाका सांगलें. आपलें नांव सांगलें आनी आपूण कोणागेर गोरवां राखपी. आतां आपल्याच्यान गोरवां राखूंक जायनात. आपले जाणटेपणार आपूण हे भाशेन हांगासर आपले दीस सारता म्हूण ताणें सांगलें. कोंकणी फावो ते भाशेन उलोवंक जायनासली. तो सारकोच दुयेंत कसो दिसलो. हांवें ताचे लागीं विचारलें हॉस्पिटलांत वचूंक ताची खुशी जाल्यार. आनी तेन्ना ताणें म्हाका एक आंसो दिलो. म्हज्या भावानी भयणीनो, हांव ताका हॉस्पिटलांत व्हरूंक म्हूण तयारी करता आसतना म्हजे वळखीचो कोण थंय थांबलो आनी ताणें म्हाका अशें म्हणलें, फादर बेश्टोच त्रासांत पडशी. वचून पयलो पुलिसेक सांग, ना जाल्यार ताची घरची येवन तुका त्रासांत घालतलीं. हांव पुलिसेन गेलो आनी पुलिसीक सांगलें एक मनीस आसा थंयसर, थोडे दीस जाले थंयसरूच आसा आनी तो घोडी ताका हॉस्पिटलांत व्हरनात जाल्यार मरतलो. पुलीस येवंक मातशे फाटीं फुडें सरले पूण आयले. थंय ताची परिस्थिती पळोवन ताणें म्हाका सांगलें 108 एम्बुलन्साक आपय म्हूण. एम्बुलन्स आपयलें आनीक मागीर एम्बुलन्सांतल्या मनशांनी हांवें ताका एम्बुलन्सांत घालून आमी ताका हॉस्पिसियूंत व्हेलें. आमी ताका हॉस्पिसियूंत व्हेलो तेन्ना ताची परिस्थिती पळोवन हॉस्पिसियूंत ताची भरती करूंक के भाशेन थंय आसलेलो दोतोर आडखड घालूंक लागलो. हांवें ताका सांगलें हांव पाद्री म्हूण. तेन्ना ताणें ताका भितर घेतलो. म्हज्या भावानी भयणीनो, थोड्या दिसांनी हांव ताची दिसाचे दिसपट्टी ताची खोबरेक वेतालो. ते उपरांत जेन्ना म्हाका भायर म्हजें शिकपाक लागून वचूंक पडलें तेन्ना हांवें मादर ट्रेजाच्या सिस्टरींक फोन करून तांकां सांगलें ह्या मनशाक मातशें तांच्या घरांत घेयात म्हूण. आनी ताणीं म्हाका भास दिली की ती तो सगळो प्रॉमिस करतली म्हूण. म्हज्या भावानी भयणीनो, असले तरेची आमच्या मोदें आमचीं भावां भयणां आसात. तांकां कोणूय तरी पावना जाल्यार तांचे गरीबसाणेनूच ती मरून वेतात. दुसरे तरेची आमचीं भावां भयणां आसात, तांची खबर आमचो पाप सायब करता. तो म्हणटा देर आर सम हिडन poor people. There are some hidden poor people. They are ashamed to tell to the world that they do not get enough food to eat. होय मोगाच्या भाव भयणां, असली आमच्या गोंयांत भावां भयणां आसात ज्या भावां भयणांक आपूण गरीब म्हूण दुसऱ्यांक दाखोवंक लॉज दिसता. पूण जायते पावटी पेजूच येवन आपले दीस सारतात. असलेय फामिलीक हांव वळखता. तांगेर गेलो तेन्ना भायर घर बरें दिसतालें पूण भितर घरांत कांयच नासलें. तेची स्टोरी लागीं उलयता आसतना ती रोडली. घोव दुयेंत, जाय तो तें खंय दुयेंत आसा. ह्या घोवा खातीर तिका भांगार विकचें पडलें. तिच्या कानांत ल्हान कानांतली आसली, गोड्यांत एक बारीक भांगाराची सोरपडी आसली. आनी तिणें म्हाका अशें म्हणलें, हें हांवें दवरलां, नाजाल्यार लोक कितें म्हणटलो. कोणाकूच खबर ना आमी कसले दीस सारता ते. आमी नुस्तें केन्ना विकतें घेतलेलें, केन्ना आमी मांस खालेलें तें आमकांच उगडास येना. मोगाच्या भावांनी भयणांनो, असलीं भावां भयणां आमच्या मदीं आसात.
तिसरे भाशेची आमच्या मदें गरीब भावां भयणां आसात तीं आपूण गरीब म्हूण दाखोवंक फाटीं सरनात. आपल्याक कितेंय तरी आदार दियात म्हूण ती मागतात. आनी आमची SSVP संस्था जी आसा गोंयांत आसा ती संस्था मोगाच्या भावन भयणांनो जायते लोकांक आज जायते तरेन पावता. ही संस्था 1930 ह्या वर्सा होली स्पिरीट मडगांव फिगोर्जींत सुरू जाली जाल्यार आज अख्ख्या गोंयांत 172 कॉन्फरन्सीस आसात. हातूंत 6 यूथ तरणाट्यांचे जमी आसात, 3 सेमिनारींत आसलेलीं कॉन्फरन्सां आसात आनी 1 कॉलेजींत आसलेलें कॉन्फरन्स आसा. SSVचे वांगडी सगळे मेळून 2642 2642 पूण 3630 गरीब घराब्यांक SSVPची वांगडी आदार करतात, दर म्हयन्याक आदार करतात. त्या भायर आमच्या सेमिनारींत आमचे सेमिनारिस्ट रायतूरचे सेमिनारिस्ट दर सुमाराक गरिबांक भेट करून गरिबांतल्या एकलो रावतल्या ह्या आमच्या गरिबाक 400 रुपया दिता जाल्यार घराब्याक 600 रुपया दिता. मोगाच्या भवानी भयणांनो SSVP असल्याच गरिबां खातीर न्हय जाल्यार मायग्रंट्सां खातीर, जाणटे जाल्ल्या भावां भयणां खातीर, स्पेशल चिल्ड्रन आसात तांचे खातीर, एल्कोहॉलिक्स आसात तांचे खातीर, विधवां खातीर जायतो वावर करतात आनी जायते भासांनी तांकां आपलो आलाशिरो दितात. मोगाच्या भवानी भयणांनो आमचे मदें जीं गरीब आसात दे आर डिप्रायव्ड ऑफ अ लॉट ऑफ थिंग्स. जायत्यो वस्तू तांकां उणी आसात. पयले सुवातेर आपलें शिकप करूंक तांकां इत्सा आसा, तांकां खोशी आसा, पूण शिकप करूंक पयशे नात. जायत्या जाणांक जेवण ना, जायत्या जाणांक पिवण ना, जायत्या जाणांक रावंक घर ना, जायत्या जाणांक मोगाच्या भाव भयणांनो सत्या ना. जेवंक सत्या नासलेले भाशेन तांणी जेवचें पडटा. ह्या खातीर मोगाच्या भावांनी भयणांनो आमचो पाप साहेब आज आमकां कितें भाशेन उलो मारता. तो म्हणटा स्ट्रेच योर हँड फॉर द पुअर, स्ट्रेच योर हँड फॉर द पुअर. म्हणजे गरिबा सोवेन तुजो हात सुदोळ कर, गरिबा सोवेन तुजो हात सुदोळ कर. आमची जायत्यो माद्री भावां भयणां अदीक करून मदर टेरेसाच्यो माद्री जायत्या तरेच्या आमच्या गरीब भावां भयणांक पावतात. आमी जायते फावट कोणाकूय तांच्या घरांत भरती करूंक जाय जाल्यार तांकां आमी फोन करता तेन्ना ती आमकां रोखडीच वय म्हणटात. मोगाच्या भावांनी भयणांनो ह्यो माद्र्यो जावन आसा आपले हात भायर काडून गरिबांक आदार करतलीं देवाची योद्धू. आमचे SSVPची वांगडी जायत्या भासांनी आपलो हात उदार करून आपलेच पयशे न्हय, आपले पयशे ती वांटात करी, पूण भीक मागूंकूय आपले हात ती भायर घालतात. आपले हात भाशेन विस्तारून लोकां मदें ते उक्ते करून आमच्या गरीब भावां भयणां खातीर ती भीक मागतात. मोगाच्या भवानी भयणांनो हे भाशेन आमी आमच्या गरीब भावां भयणां सोबी आमचो हुस्को दाखोवंक आमचो पाप साहेब किरीत भाशेन आज आमकां उलो करता. आयच्या पयल्या वाचमात आमी आयकलां. पयलें वाचप एके बरे वस्तुरेचे गूण सोबी मासार वाखाणटा आनी ह्या गुणा मदें एका गुणाचो एके भाशेन उल्लेख केला तो म्हणल्यार बरी वस्तुरी गरिबां सोवे
उधार एक बरी वस्तुरी गरजेवंतांक पावता. मोगाच्या भावन भयणीनो, आमच्या घरांनी आमच्यो आवयो, आमच्यो पोतेरी, आमच्यो भयणां जोर तोरे भाशेन उधार जालीं जाल्यार फुडाराक आमचे घराबे उधार जावंक पावतले. कित्याक ह्या घराब्यांनी भुरगीं के भाशेन वाडटात तीं आपली आवय सवे ही उधारपण आसा, गरिबा सवे तेचें मन आनी काळीज ओडटात तें पळोवन तीं उधार जावंक पावतलीं. दुसरे सुवातेर मोगाच्या भगिनी भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानांत एक दोनी आपल्या तेगा चाकरांक तालेन दिता तें आमी आयकलां. एकल्याक 5, दुसऱ्याक 2 आनी तिसऱ्याक 1 दिता. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमकां सगळ्यांक देवान तालेंत दिलेले आसात. आमच्या तालेंता वरवीं आमी जायते भासांनी आमच्याच जिवाचें आनी आमच्या घराब्याचें उदार पासून करता. आज एक नियाळ आमी करुया. देवान आमकां दिलेल्या ह्या गुणां वरवीं, आमकां दिलेल्या आशिर्वादां वरवीं, आमकां दिलेल्या कामां वरवीं आमच्या घराब्याचें आमी उदार पासून करता. तेच भाशेन मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी ओगलें कितेंय करून आमच्या तालंता वरवीं जोर तोर आमी ओदीक कमावन आमच्या गरीब बाबां भयणांक हे पयशे दिलेले जाल्यार जायत्याच्या घराब्यांनी आज खुशालकाय, जायत्याच्या घराब्यांनी आज शांती, बरेपणां येतली आसली. मोगाच्या भाव भयणीनो, कोणूय भुरग्याक शिकूंक जायना वो शिकपाक पयशे नात, तांचे सवे आमचें उदारपण दाखोवन आमी तांकां कॉलेजींनी वो इस्कॉलांनी एडमिशन दिवंक आदार केलो जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, ही गरीब बाबां भयणां के भाशेन ही भुरगीं वाडटगोच शिकतगोच तांच्या जिवितांत मोगाच्या भाव भयणीनो गरिबी आसा ती पयस जातली. ह्या खातीर ही थोडीशी कल्पना मोगाच्या भाव भयणान आमच्या मनांत आमी दवरुया. आमी आमची काळजां गरिबां सवी उदार करुया. जाता ते भाशेन आमी तांकां आदार दिवया. आमचे सेमिनारिस्ट ह्या दिसांनी खेरीत भाशेन आपले तालेंत ल्हान ल्हान वस्तू करूंक, नोखेत्रां करूंक, गोटे करूंक, वाती करूंक, ल्हान के भाशेन वुडन वस्तू करूंक एक भाशेन आपले तालेंत उजार करतात. कित्याक ह्या वर्साक आमकां फेट करूंक मेळो ना. ह्या फेता वरवीं आमी पयशे एकठांय करताले आनी आख्खें वरोस आमच्या गरीब बाबां भयणांक ते आमी हे भाशेन पावयताले. पूण ह्या वर्साक फेट करूंक जायना म्हणटकूच हे भाशेन ते आपले तालेंत उजार करतात. मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान आमकां दिलेले तालेंत आसात तांचो आमी हे भाशेन उपयोग करून देवाक महिमा दिवया आनी आमच्या गरीब बाबां भयणांक आमी पावुया. ही कृपा आनी बोड आयच्या मिसांत आमकां सगळ्यांक आमी मागुया. सगळीं उबी रावुया. बाबा भयणीनो, जेसू आमकां म्हणटा, म्हज्या ल्हानांतल्या एकल्याक तुमी केलें तें तुमी म्हाका केलें. आमच्या गरजेवंत गरिबां सवें आमचीं भाव भयणां आमी ओळखून तांचे सवें आमी हुस्को दया दाखयतले जाल्यार आमकां बाफार्ताची नदर चड गरजेची. तर ह्या वेळार आमी सोतमानता म्हणून आमचो भावार्थ जिवो करुया आनी ह्या भावार्था प्रमाणे जियोन गरिबां सवें आमचो हुस्को दाखयतले म्हूण देवाक भास दिवया. सोतमानता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी प्रितुमीच्या रोचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमियाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भी संभोवलो, आंकवार मारयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता खाल ताणें कश्ट सोंसले, ताका खुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निखिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन.
मोशा भावां भयणीनो, आमी आतांचूच चल्ला तो भावार्थ आमच्या जिवितान गोरिबां सगळें हुस्को दाखोवन आमी जियेतल्या जाल्यार आमकां देवाचे कृपेचो आदार गरजेचो. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी बापा मुखार घालून आमच्या गरीब भावां भयणींचो उगडास करुया आनी तांचे सगळें आमी हुस्को दाखोवंक देवाचे कृपेचें बळ आमकां मागुया. आमचो जबाब जावं दी. बापा, आमची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पवित्र सभेच्या वावरान आपले पोरजेचे गुण मिसळ करूंक आनी गरिबांच्या हुस्क्यान तांकां वाडोवंक बापाची कृपा तांकां मागुया. बापा, आमची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोरजेचो नीज फायदो सोदूंक आनी गरिबांच्या बरेपणा आनी उदारगती पासत वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. बापा, आमची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. आमी देवान दिलोले गुण देवाचे वर्ते मोहिमे आनी सोमेस्तांचे बरेपणा पासत वापरूंक आनी पोरजेक सांपडलोले आनी गरजेक सांपडलोल्यांच्या आदाराक आमची पावलां फुडें मारूंक बापाची कृपा मागुया. बापा, आमची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. तोरेकवार गरजेक सांपडलोल्यांक, पिडेस्तांक, कोश्टवतोल्यांक, जिवितान सांडलोल्यांक आनी एकसुऱ्यांक बापाची घटाय, पेकोवणी, आदार आनी मनशां कडल्यान फावो तो सहकार तांकां मेळोवंक बापा लागीं मागुया. बापा, आमची मागणी आयक, आमची काकूत कोर. भोव दयाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उच्चारून तुजे मुखार दवरल्यान जायते आमकां सोणेकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी खरीत भाशेन आमच्या गरीब आनी गरजेवंत भावां भयणींच्या काळजांनी आसलेले सगळे हुस्के, सगळ्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरता. बापा, तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी आमकां सगल्यांक ह्या आमच्या गरजेवंत भावां भयणी सगळें अदीक दयाळ आनी हुस्क्यान भरलेलीं कर. ही आमी मागता बापा त्या तुज्या प्रितीवंत पुता जेसूचे नांवी. आमेन. निर्मूळ बैठून या सोऱ्याची सोम्याचे जुंती कोळ्ळोली ताचे कोण आपले मासरो ताणे पोसूंक आमच्या आत्म्यान एकवट करून जेजू बोलये आमच्या काळजाची भेट करता. बापा, बांधून घे काने तुझ्या मानांक समोर पिता. मोशा बापा भयणीनो, हें आमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेश्वर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडूं आनी सासणांच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता
आमच्या सोमिया जेसूचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेश्वराताय उबारतांव. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सोर्व काळी आनी सोर्व ताई जेसू क्रिस्त आमच्या सोमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सोवें आमी जियेतांव, भोंवतांव आनी आसांव. आनी ह्या संवसारान आसतना नोयस तुजो मोग आमी भोगतांव. बोगोर सासणांच्या जिविताची आमकां मेळटा खात्री. तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं जेसूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्र आत्म्यांक आमी घेतला. देखून सासणांक आमकां मेळटलो तो पास्कांचो गूट भोगूंक आमी बोरवाशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बरोबर तुज्या ओजापांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. Povit, povitr, povit, dal barhatzo sorvespor tu, sorgani samsar, borla tusha vojbova, sorgi tuka soy soy, Zoy, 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 सर्वेस्पोराचे नावी, येता ताका सोय सोय, सर्गी तुका सोय सोय, सोय सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोवतलें. हे म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट परगोटुया. सोम्या जेसू तुझे मरण आमी समोर रमतांव. तुझे पुनर्जीवनपण आमी परगटाव. तुझ्या येण्याक आमी ओथ रेखताव. बापा, जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करतांव. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव. आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सोमेस्तांक
पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गंवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावां भयणांची काकलूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारिये देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा, सोरवंडोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. मोशा मोगाळ बाबा भयणीनो, आमच्या बापा हें जेजून शिकवलेलें प्रार्थन म्हणटना आमी सगळीं बापाचीं भुरगीं, आमचीं गरीब गरजेवंत एकसुरी भाव भयणां, तीं बापाचीं भुरगीं आमचीं भाव भयणां ओळखून ह्याच बापाचो शिमेर नासलेलो मोग आमी तांचे सवें दाखोवंक बापाची कृपा आमकां सगल्यांक ताच्या पुरबायेच्या भुरग्यांक आमी आतां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेर पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोरवायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशान ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळय तुमकां शांती दवरता, मोशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. कुशलकायेन आनी मोगान एकामेकाक जेजूची शांती दिवया. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमची काकलूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्लीं आमी सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावो ना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
dacalis moje, swati keliang dusha, rakul rauda dispote, melong mogak moja, asheda kalis moje, swati keliang dusha, rakul rauda dispote, melong mogak moja. ह्या वेळार आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपान आमच्या काळजांत शेवूंक जायना, पूण आमी जाणाव जेजू आमचो खूब मोग करता, आमचे सवें तो जियेता, तो लागींच आसा. हो जेजूचो आनी आमचे मदें एकवट आसा तो आमी भोगुया आनी हे मागणें म्हणून ताचे आसणे आमचे सवें जिवो करुया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मात्ता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारान आमी जेजूचें मास रोगोत घेतलां. हें संस्कारलेलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फर्मायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमच्या काळजांनी प्रिती मोग वाडोय म्हूण, आनी हो प्रिती मोग आमच्या गरजेवंत आनी गरीब भावां भयणी सवें दाखोवंक आमकां आदार दी म्हूण आमी खालतेपणी तुजे लागीं मागता. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. सोर पोदवेदार देव, कोणबालायेन आपलो आशिर्वाद तुमचेर घालूं आनी सोडवण दिवपी जाणवायेची ओळख तुमकां फावो करूं. आमेन. बावार्थाचे शिकवणेन तो तुमकां पोसूं आनी बऱ्या कोरण्यांनी थिरायेन वाडूंक तुमकां कृपा दिवं. आमेन. शांती समाधानाचे आनी प्रिती मोगाचे वाटेर तुमचीं पावलां सांबाळून तोच मोगाळ देव तुमकां आपणाशी चलोवन व्हरूं. आमेन. आनी सोर पोदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्यांचो आशिर्वाद तुमचेर दिवं आनी तुमचे सवें सदां काल आसूं. आमेन. भावां भयणीनो, लोक संपर्कां वरवीं ह्या मिसान वांटो घेतल्या भावां भयणीनो, तुमकां सगल्यांक तुमच्या फामिलींक, तुमच्या समुदायांक, फिरगोजांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन भरलेलो आयतार आनी सातोळें हांव दितां. दुसऱ्यां सोबें खेरीत भाशेन गरजेवंतां सोबें मोगाचो हुस्को दाखोवंक वचून येयात. जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आदाराचे माये तुगे माये मोगाळे पाव
आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं सांडू नाका गे मरणाच्या वेळा पाव आमकां तूं सांबाळ आमकां तूं सांडू नाका गे मरणाच्या वेळा